तशेंच आमी जेन्ना म्हापसाचो व्हिडिओ पळयलो मारुतीच्या देवळाच्या फुडल्यान जे फुटपाथ आसा हनुमान नाट्यगृहाच्या थंयसरूय आमी पळयलें की कोणी तरी सेम स्टायलीन ते पाकिस्तानाचे फ्लॅग्स पेंट केला. आतां आमी म्हापसाचे जेन्ना उलयता तेन्ना आमी पळयता की म्हापसा आयज कितल्योश्योच बस्ती जाल्ल्यो आसा, कितकेशे ते मायग्रंट इन्फ्लक्स जाल्लो आसा. हेच्या पयलीं आमी पळयलां की पुलीस व्हॅक्युएशन थंय सारकें जायना म्हणून थोडे पुलीस ऑफिशियल थंय गेल्ले बस्तींनी तेंच्यांनी थंय जे आयडी प्रूफ विचारले कितकेशे लोक तांकां मेळ्ळे तेंचे कांय आयडेंटिटी ना, तेंचे आयडी प्रूफ ना गोंयचो आहा ना तेंच्या गांवाचो आहा. तांकां तेंचेर मागीर धरले, फोटो मारले, पेपरार येयले आनी परत तांकां सोडले. आता कोणाकडे कसली आयडी आसतली, कोणाक मेळा आसतली, कोणाकडे आयडी आसतली, आधार कार्ड फॉर एक्झाम्पल. कित्याक हेच्या पयलीं आमी पळयलां की म्हापसा बस स्टँडाचे जे ओल्ड बस स्टँड आसा तेच्या सायडीक कितकेशेच लोकांनी जे आमचे सोशल वर्कर आसतले जावं थंयसरले लोकल्स आसता तेंच्यांनी कितकेशे फावटी प्रोटेस्ट केलो, ते व्हिडिओज काडले. कितकेशे ते अनआयडेंटिफायड लोक मेळटात थंय आनी कितकेशे इवन आमी जेन्ना 2020 जेन्ना थंय फूल म्हापसा बस स्टँड आनी तेचे सराउंडिंग एरियान जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन थंय ज्या टायमार तांकां थंय आमी चॅक केले तांकां आमकां सुद्दां थंय अशे कितकेशे आधार कार्डा मेळ्ळे. तेंच्यांनी डायरेक्ट आमचे आधार कार्ड आहा, गोंयचे आधार कार्ड आहा. आतां ही पुलीस जेन्ना चॅक करता ते आधार कार्ड पळयता जावं तेंची खंयची आयडेंटिटी पळयता आनी तांकां सोडटा. आतां हे व्हेरीफाय कोण करतलो आधार कार्ड खरेंच जेन्युइन काय डुप्लिकेट हे कोण हे करतलो. कित्याक इवन आमी आनी एक इन्सिडंट तुमकां एक बारीक सांगपाक सोदता. आमी 2021 दिसता ते आमी बस स्टँडार अशें एक बायलेक आमी धरलेली जी ओपनली थंय फेक आधार कार्ड्स दिता म्हणून तेणे आपले कार्डां छापलेली. तेन्ना आमी मिडिया घेवन ते डायरेक्ट गेले आनी तांकां आमी एक्सपोज केले आनी आमी पुलीस कंप्लेंट फायल केली तेच्या. सो अशे इन्सिडंट्स हेच्या पयलीं जाला आनी कितकेशे गोंयांत कितकेशे जागे हे बंगलादेशी अशे मेळात. सो अशें न्हू की कितें न्यूज हे मेळपाक शकता, ऑलरेडी मेळ्ळेले आसा, प्रुवन आसा. सो ताका लागून हेचेर स्ट्रीक कारवाई जावपाक जाय. कित्याक जाता हे म्हाका तर दिसता की आमची जी इंटेलिजन्स एजन्सीज आसा तेचो खंय ना खंय फेलियर आसा. आतां आमी पेलगाम अटॅक पळयलो येदो व्हडलो जालो. सो आमी गोंय कितपत सेफ आसा कित्याक अशे आयज एक इन्सिडंट्स आमच्या फुड्यान येतात. ओपनली आयज कोण येता तर रातचो पेंट मारून वयता. आतां तो पेंट ज्या तरेन मारला तो कितें पोस्टर पेंट मारला, पेंट मारप म्हणजे ताका टायम गेलो आसतलो. पेंट मारला तेणें तो तेजो पाकिस्तानाचो फ्लॅग फुल ड्रॉ केला. सो इतके आसतना तो म्हापसा सारकी हार्ट ऑफ द सिटी म्हापसा देवळाच्या फुडल्यान म्हणजे पुलिसाची पेट्रोलिंग ना थंय जायना. हे केन्ना जालें हेचेर सीसीटीव्ही फुटेज तेंचेर अवेलेबल आसा काय हेचेर बेगीन सांगपाक जाय. आतां आमी आतां म्हापसाचो आमदार म्हापसाच्या आमदारा कडल्यान आतां ही न्यूज येवन म्हाका सकाळी न्यूज आवट जाला अजून मेरेन म्हापसाच्या आमदारा कडेन खंयचो एकूय स्टेटमेंट येयना. जावं आनी खंयचे पॉलिटिकल लिडर जे अस्पायरिंग कॅन्डिडेट्स आसा म्हापसाचे काँग्रेस आसतली जावं आनी खंयची पार्टी आसतल्यो तेंचे कडल्यान अजून स्टेटमेंट येयना. हो कित्याक खातीर येयना? इतकेच खातीर येयना की सगळ्यांची खंय ना खंय रोड बँक जाल्ली आसा. जो काँग्रेसीचो पयलींचो कॅन्डिडेट आसलो म्हापसान तो तेचो बॅकग्रावंड जर तुमी चॅक करीत तो खंयसूर पार्टीन येयला आनी तेची स्वताची कितकी वोट बँक जाला ती तुमी काडटा ती तुमकां कळटली. आयज म्हापसाची जी इकॉनॉमी आसा म्हापसाची मार्केट आहा हे स्पेशली हे जे बस्तीनी लोक रावता म्हापसानी ते आयज कंट्रोल करता. सगळी म्हापसाची इकॉनॉमी तेंच्या हातीन आसा. ताका लागून हे पाड पडले आनी हेका लागून म्हापसाचो आमदार जावं हे बाकीचे ऑपोजिशन लिडर्स जे आहा ते सो कॉल्ड लिडर्स आहा तेचेर आवाज काडिना. ही एक सारकी एक दुर्दैवाची गजाल आसा. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन आमी मागतात. हेचा आरजी आमी हेचेर निशेध करता आनी आमी मागता की हेचेर बेगीनच्या बेगीन हेचे कोण हेचे कल्प्रिट्स हेच्या फाटल्यान आसा ते तुमी सोदून काडचे, लोकां फुड्यान हाडचे आनी तेचेर कडक कारवाय करची. आनी एक ऍड करता आतां हे जेन्ना मायग्रंटाचे जेन्ना हे पुलीस जेन्ना वयतात वेगवेगळ्या गांवांनी वयतात टेनंट व्हेरिफिकेशन तेचें जाला काय ना तें पळोवपाक, सॉरी पुलीस व्हेरिफिकेशन जाला काय ना तें पळोवपाक. जेन्ना तेचे तुमी आतां व्हेरिफिकेशनाचो एक प्रोसेस कितें आसता हे फक्त तेच्या हांगातले कितें रेंट एग्रीमेंट जावं कितें आसा तेजो जो लँडलॉर्ड आसा तेची एक आयडी मागता आनी तेची गांवाची जी म्हणजे नेटीव आयडी मागता आनी तेची पुलीस स्टेशन कंप्लेंट. आतां तो मनीस जो कोण येता गोंयांत येता तो खंयसून येयला आपल्या गांवांत जावं आपल्या जेणी ज्या स्टेटीन रावता खंय तेजो बॅकग्रावंड कितें तेजो क्रिमिनल बॅकग्रावंड आसा काय तेणी कोणी रेप केला मर्डर केला काय तो क्लीन बॅकग्रावंड हे कोण चॅक करतलो. म्हणजे आयज गोंयांत कोणूय येतलो खंयचेय कार्ड घेवन येतलो लँडलॉर्डाक धरतलो तेची गाडी घेतलो आनी हांगा गोंयांत बिंदास रावतलो जाल्यार पुलीस व्हेरिफिकेशन कंप्लीट. आयज कितकेशेच क्रायम रेटी वाडटात आमच्या गांवांनी पळयत जाल्यार सगळे फूल इवन म्हापसान सुद्दां पळयत जाल्यार कितकेशे क्रायम रेट हे इवन आमचो जो गोंयचो सीएम आहा तेचो स्वताचो स्टेटमेंट आसा की 90% जे क्रायम जाता गोंयांत म्हणटा तो भायले लोक करता. इतके जर तुमी खबर आसा जाल्यार तुमी ह्या गजालीचेर सिरियस कित्याक ना? तुमी खंयची वाट पळयता, कितें तुमी जावपाची वाट पळयता, मागीर तुमी एक्शन घेतले. सो परत एकदा हांव मागता की हेचेर बेगीनच्या बेगीन कारवाई जावपाक जाय आनी कडक एक्शन जावपाक जाय. हेच्या फाटसून कोण आसा हे सगळ्या लोकांच्या फुड्यान जाता ते बेगीन येवपाक जाय कित्याक आमी हेचेर रिस्क घेवपाक शकना. कंप्लेन जाल्ले आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा पण हे कोण लोक ते आयडेंटिफाय जावंक ना. इवन आमी पळयलें की
काणकोणा स्पेशली जे आता वेरियस जाग्यांचेर जे हे पेंटिंग जाला पाकिस्तानाच्या फ्लॅगाचे भितर एक जागो जो आमी पळयलो ते आयकून आमकां चड आनी शॉक बसलो तो म्हणजे जे काणकोणा बस स्टँड आसा ज्या जाग्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू आसा त्याच्या कडे खंय कोणी तरी तो फ्लॅग पेंट केला सो आता हेचो अर्थ कितें ते खरेंच आतां कोणी हे केला हो ग्रुप जावं कोण इंडिव्हिज्युअल कोणी आसूं हेणी खरोच तो निशेध म्हणून केल्लो काय मुद्दम अशें लोकांक मातशें भडकोवपाक जावं पाकिस्तानाच्या सपोर्टान हे केल्ले ते सुद्दां कित्याक असो डावट मारता की छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्टॅच्यूच्या फुडल्यान जाला म्हणून चड डावट मारता सो ताका लागून हेचेर सारकें स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय.